ठरयला की खंयसरूच आत्ता भाऊन म्हटलें की 30 तारखे पयलीं आमी फिक्स 10 तारखे दीस प्रत्येकाचे पयशे तेज्या अकाउंटाचेर वयता आनी ह्यान फुडें न चुकता सरकाराचो पगार जाता पळय न्ही त्याच पद्दतीन तुमचोय पगार 10 तारखे दीस बँकेन वचून पळयात न चुकता तुमचे पयशे तुमच्या अकाउंटाचेर येयल्ले आसतले. आतां पयशे कोणाच्या अकाउंटाचेर येयल्ले आसचे ना तेकाच लागून आज तुमी हांगासर आयल्या. सरकार तुमच्या दारी होय सगळ्यांत पयलीं आमी लायलो. फोंडेकारा खातीर PM सूर्यघर योजना ही सगळ्यांत पयलीं तुमच्या कडेन आमी हाडली. आतां ही दुसरी आमी गृह आदाराचो स्पेशल कॅम्प होय तुमच्या खातीर पयलीं हाडलो. RDAचोय कॅम्प आमी होय बी तुमच्या खातीर पयलीं लायलो. म्हणून आमी फोंड्या मतदारसंघांतल्यान अशा पद्दतीन वेगवेगळ्यो गजाली सुरवात केल्या की गोंयचे वोटर जे आहा पळय न्हू हे 10.5 लाख आनी ऑन एन एवरेज जर आमी पळयत जाल्यार जवळपास 4 लाख लोकांच्या अकाउंटाचेर आमी मंथली पयशे धाडटा. हांगा 1,80,000 आनी जवळपास दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना थंय जवळपास 1,60,000. ताज्या भायर इट इज एन स्पेशल पेन्शन, ताज्या भायर अटल पेन्शन, STची वेगळी पेन्शन 4 लाख प्लस लोकांच्या अकाउंटाचेर 1,500, 2,000, 2,500, 3,000 इतके पयशे आणि इतक्या मोठ्या प्रमाणात म्हणजे इट इज ऑलमोस्ट 40% ऑफ द पॉप्युलेशन ह्या अकाउंटाचेर आमी पयशे धाडटा. म्हाका दिसना भारत देशात आनी खंयचे अशें राज्य आसतलें ते आपल्या 40% लोकांक DBTच्या माध्यमांतल्यान दर म्हयन्याक न चुकता पयशे दिवपी हे पयलें गोंय राज्य आसा ह्या फॉर्म प्लेस. The voice for coin.